बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तां कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याचो निमाणो दीस मोरये मायेक समर्पिल्लो हो दीस आखेर जाता आसतना भाग्यवंत अंकार मोरयेची एलिझाबेथीक भेट ही परब आज आमी समरमता. विजिटेशन ऑफ द ब्लेसिड वर्जिन मेरी. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता पयलो अध्याय वळी 30 आनी 9 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नामान कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धावाधावी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सर्ण एलिझाबेथीक तिने नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान ऐकतच तिचे कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. म्हज्या सुमयेचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हे बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोषान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो का कळतो. संतते तावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनां तावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यान. आमच्या पुर्वसांक दिल्ले बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मोरी सडूने 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, तुमी मोबायलार कांय तरी ऑर्डर करतात जाल्यार आखरेक ते एक ऑप्शन आसता कन्फर्म म्हणून. चिंत्या तुमी ओला और युबर टॅक्सी बूक करतात जाल्यार तुमी खंय आसात, तुमी खंय वचूंक जाय, खंयच्या नमुन्याची टॅक्सी जाय हें सकड तुमी सूचित केल्ले उपरांत आखरेक एक ऑप्शन आसा कन्फर्म बुकींग म्हणून. म्हणजे ओके, आतां हांवें सांगलेल्यो संगती विवर सकट सारकें आसा, म्हाका आतां टॅक्सी बूक करूंक जाय म्हूण. तशेंच चिंत्या पिडे विशयेन. पोटांत दूख आसा वा खंयी कुडीच्या एका भागांत दूख आसा आनी दाक्तेर म्हणटा हें टेस्ट जायजे तें टेस्ट जायजे म्हूण.
आता ते टेस्ट करिना जाल्यार एका रितीचो दुबाव जे टेस्ट करीत आसलें तें जाता कोण ना, अशें जाता कोण ना, ट्युमर जाता कोण ना, कॅन्सर जाता कोण ना म्हण. आता टेस्ट केल्ले उपरांत एखाद्या वेळा रिपोर्ट नॉर्मल आयलो जाल्यार आता खंयचोच दुबाव ना. ओके, ती दूख कांय दुसऱ्या कारणाक आसतली, पूण कॅन्सर ना, ट्युमर ना म्हण. सो कन्फर्म करचे मुखांतर आमी दुबावाक इडें दिना. एक पटी कन्फर्म केल्ले उपरांत थंयसर दुबाव ना. आतां चिंतया, पोटान दूख आसा, कसली दूख म्हूण आमकां कळीत ना आनी दाक्तराकी सारकें सांगूंक जायना. तो म्हणटा स्कॅन करीचे वा एंडोस्कोपी करीचे वा बायोप्सी रिपोर्ट जायचे म्हूण. आतां अशें केल्ले उपरांत कितें जाता, रिपोर्ट येता आनी रिपोर्ट एखाद्या वेळा नॉर्मल आयलो जाल्यार ओके, ह्या दुखी वरवीं कांय बादाक ना म्हूण सुशेगाद रावयेत. आज आमी ओंकार मोरयेन एलिझाबेथीक दिल्ली भेट हें फेस्त आमी संभ्रमता. आता ह्या एका भेटे मुखांतर देवान मोरयेक दिल्लें एक प्रत्येक मिसांव कन्फर्म करता. देवान मोरयेक एका विशेष मिसावा खातीर आपयलेलें आनी आतां आईच्या भेटे मुखांतर ते मिसांव आनी त्या मिसावा विशयंत मोरयेक गॅरंटी मेळटा. वा मोरयेकी ह्या एका भेटे मुखांतर आपणाच्या मिसावा विशयंत स्पश्टता मेळटा, क्लॅरिटी मेळटा. कांय तिचे वयर तिका दुबाव आसलो कोण ना, हें सक्कड ह्या भेटे वरवीं नपयत जाता. तीन संगती, तीन रितींनी हें घडटा. कशें? पयलें, आईची भेट कोणा सांगाता जाल्ली? मोरी आनी एलिझाबेथीची भेट. आनी ही दोगांय स्त्रियो आजापी रितीन गर्भेस्त जाल्ली. आनी ह्या मुखांतर आजापी रितीन गर्भेस्त जाल्ली ही दोगां स्त्रियो एकामेका भेटचे मुखांतर तांकां धैर्य आनी आदार मेळटा. पळया, एलिझाबेथ आशा सांडिल्ली स्त्री, नैसर्गीक रितीन तिने गर्भेस्त जावची साध्यता नासली आनी तसली स्त्री उतर प्रायर आतां गर्भेस्त जाल्या. तिचो संतोष पळया, तिच्या काळजांत आसची बोगणां पळया. आनी एकली स्त्री मोरी ओंकार आनी दादल्याचो संपर्क नासतना ती आतां एका बाळशाक गर्भांत वोवयते आसा. तिचो संतोष पळया, तिचे उमाळे पळया. तितलेंच न्हय, एका रितीन भेय आसा, टेन्शनी आसा, उद्वेगी आसा, सक्कड आसा. आमकांच त्या जाग्यार घालून पळोवया. एलिझाबेथीच्या जाग्यार घालून ती परिस्थिती कशी आसतेत आसली म्हूण आमी चिंतून पळोवया. उपरांत आमकांच मोरयेच्या जाग्यार दवरून कसलीं पुरो बोगणां आमच्या मोतींत काळजांत आशार पाशार जातीत म्हूण चिंतून पळोवया. आज आमी जायती अभिवृद्धी जोडल्या, तरी एक स्त्री ओंकारपणारच गर्भेस्त जायत जाल्यार समाज तिका कशें पळयता.
अनैतिक संबंधांत आसच्या एका जोड्याक आनी ती शिरकून पडली जाल्यार समाज कशी पळयता. पळया, ह्यो दोगां स्त्रियो आतां सांगाता मेळचे मुखांत्र, तांची बोगणां एकामेका वांटून घेवचे मुखांत्र आनी एकामेकाच्या उतरां वरवीं, एकामेकाच्या हाजीरपणा वरवीं तांकां संतोषू, तृप्ती आनी एका रितीचो आदार मेळटा. आनी ह्या मुखांत्र बोगणांच्या लेवलार, फिलिंग्सच्या लेवलार, इमोशन्सच्या लेवलार देव मोरयेचें मिसांव कन्फर्म करता. इमोशनल कॉन्फर्मेशन पयलें. दुसरें, भौतीक रितीन फिजिकल कॉन्फर्मेशन. कितें जालें? मोरयेचो नामान आयकतच एलिझाबेथच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. एलिझाबेथच्या कुशींत कोण असलो? कुशींत म्हळ्यार गर्भांत कोण असलो? जुवांव असलो. आनी ही उडी मारली, गर्भांत भुरगें वाडटा आसतना उडी मारता वय की न्ही. पूण ही नॉर्मल उडी मारच्या की एक विशेष रितीन. त्या देखून तिका तें कळीत जालें आनी ती म्हणा लागली कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली म्हणून. नॉर्मल किकिंग न्ही, एक विशेष अनुभव. आनी ह्या मुखांत्र मोरयेक समजलें की आपणाच्या कुसब्यांत आसच्या भुरग्याची घनता कितें, तो भुरगो कोण, तो एक साधारण भुरगो न्ही म्हूण तिका कळीत जाता. पळया, मोरयेन एलिझाबेथीक नामान केलो. नामान करतच एलिझाबेथीच्या गर्भान असलेल्या भुरग्यान उडी मारली आनी ती उडी साधारण उडी न्ही. आनी ही उडी मारली न्ही मोरयेच्या सक्तेन, बगार मोरयेच्या गर्भांत वाडोवन आसच्या जेजूच्या सक्तेन. आनी अशें मोरयेक समजता की आपणाक एक मिसांव दिलां, तें देवाच्या पुताची आवय जावची. आनी हो भुरगो असाधारण भुरगो, त्या देखून आपणाकी आसचें मिसांव असाधारण. ह्या रितीन तिका फिजिकल कॉन्फर्मेशन मेळटा. दैहिक रितीन तिच्या मिसांवाक स्पश्टता मेळटा. दुसरें. तिसरें, प्रॉफेटिक कॉन्फर्मेशन, प्रवादपणाची स्पश्टता. पळया, एलिझाबेथ तिका कशें उलो करता? म्हज्या सोमयाचे माथेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. म्हज्या सोमयाचे माथेन, द मदर ऑफ माय लॉर्ड. तर मोरयेच्या गर्भांत वाडचो भुरगो एक साधारण भुरगो न्ही, बगार कोण, तो सोमी. एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या सोमयाचे माथेन. तर मोरयेच्या गर्भांत वाडचो कोण? सोमी. एलिझाबेथ ताका सोमी म्हूण वाखणटा आनी मोरयेक त्या सोमयाची माता म्हूण उलो करता. आनी ह्या मुखांत्र एलिझाबेथ एक प्रवाद करून सांगता की मोरयेक, मोरये तूं म्हज्या सोमयाची आवय, सुडवंदराची माता. आनी एलिझाबेथीक हें कशें कळीत जालें? पवित्र आत्म्यान. एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग म्हाका खंय तावन फावो जालें. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन एलिझाबेथीन प्रवाद केलो.
सो 3 हंतांनी मोरयेक आपणाच्या मिसांवा विशयंत स्पश्टता मेळटा. एक इमोशनल कॉन्फर्मेशन, दुसरें फिजिकल कॉन्फर्मेशन आणि तिसरें प्रॉफिटीक कॉन्फर्मेशन. भाऊ न्ही बनीनो, तोच जेजू मोरयेच्या कुसवेंत वाडून आयिल्लो. आज म्हाका आनी तुका सांगूंक आशेता की तो आमचे सांगात आसा. कशें एलिझाबेथीक मोरयेक जुवांवूक ताणें आशिर्वाद दिलो गर्भांत आसतनाच, तशें म्हाका आनी तुकाय तो आशिर्वाद दिवंक शकता. कशें मोरयेन जेजूक आपणाच्या कुसव्यांत ववयलो, तशें हांवें आनी तुवें जेजूक आमच्या काळजांत स्विकार करूंक जाता. प्रत्येक जावन हर एका दिसा मागण्यांत जेजूक हांवें स्विकार करूंक जाता. आनी मोरये भाशेन हांवें तो जेजू हेरांक दिवंक जाता. मोरयेन जेजूक आज एलिझाबेथीक दिलो, तशेंच हांवें म्हजे थंय जोडलेल्या जेजूक हेरांक दिवंक जाता. दिसाच्या हर घडयांनी गरजेंत असल्यांक पावचे मुखांत्र, कश्टतल्यांक आदार दिवचे मुखांत्र, रडतल्यांक बुजोवचे मुखांत्र, दयाळेच्यो करण्यो करचे मुखांत्र. आनी तुमकां कळीत आसा कशें सोम्याक तुमी हेरांक दिवयेत म्हूण. मोरयेन जेजूक एलिझाबेथीक दिवन न्हय मात्र एलिझाबेथीक तिच्या कुसव्यांत आसच्या जुवांक सयती संतोष दिलो, तशेंच हांवें आनी तुवें जेजूक दिवचे मुखांत्र संतोष, समाधान, तृप्ती ह्या संवसारांत आसा करूंक साध्य आसा. हे मिसांव आमी जारी करचे थंय तीच मोरी आमकां आदार आनी बेसांव दिवं दी. आता आमी आयचे कीर्तन मागया. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. निजाकी देव म्हजो तारक, ताचेर म्हजो विश्वास ना म्हाका भिरांत. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव कीर्तन गायतां. तो म्हजो सडवंदार, सडवणेचे झरींतले संतोशान तुमी उदक काडतल्यात. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक दिनवासा व्हडल्या ताळान ताचें नांव गाया. सर परजांक ताची वर्तीं कृत्यां कळया. ताच्या नांवान व्हडविकाय परगट करा. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक कीर्तन गाया, कित्याक ताणें केल्ल्यान वेजमेता. गांवाक सगळ्यांक गावून कळया ताची वर्तीं कामां. सियोनाच्या निवासीनो व्हडल्यान बोब मारा, गितां गायन करा. कित्याक वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मदें आसा तो खरेपणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीन गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर.
कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तां आयच्या दिसाच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. युवान नोरोन्ना कोटा उडुपी तावन, प्रियांका मारिया डिसूजा बोंदेल मंगळूर तावन, ॲलन पिरेस कॅनडा तावन, सिस्टर संताना गोंयच्या चिकाळींतासच्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली कर्मेलीत माद्र, जुनाशा कल्देरा दुबाय तावन, सिल्विया रापोस गोवा तावन आनी विक्टोरिया मेबल मिनेझस बिजे तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच चार्ल्स आनी नतालिया डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन आनी एरिक आनी आनेट सिक्वेरा कुलशेखर मंगळूर तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. तुमकां शाबासकी. तुमचें लग्न जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हणून आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन मार्क फर्नांडीस मुंबय तावन, सिम्प्रोस मारिया कोर्डेरो वेणूर बेळतंगडी तावन, तशेंच सोनवारा दीस अंतरलेलो बॅप्टिस्ट लोबो हाचे पासून आमी मागता. सर्वेस्पर देव तांची पातकां बोगसून तांकां सस्नाच्या जिविताक फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो हप्तो हांव मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.